गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समरिता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। पंचायत वेंचणूक पक्षीय पातळीचेर जावच्यो नात जाल्यार ती वैयक्तीक क्षमतेचेर जातली। विकास घडोवन हाडपा खातीर सगळ्या लोकांची गरज आसा अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन सांगले। आयकात। पंचायत वेंचणुको 4 जूनाक घेवपाचो सरकाराचो प्रस्ताव आसा, पूण राज्य वेंचणूक आयोगान वेंचणुकेची तारीख अजूनय ठरोवंक ना। चडशे आरक्षण आनी सीमांकन प्रक्रिया पुराय जाल्ल्याचो संकेत सरकारी सुत्रांनी दिल्ल्यान वेंचणुकेची निमणी तारीख बेगीनच जाहीर जावपाची अपेक्षा आसा। योग्य शिक्षीत आनी सक्षम व्यक्तींक वेंचणूक लडोवपाक संद दिवपा खातीर आनी राजकारणाची बुन्याद घट्ट दवरपाच्या आशेन हे फावट पंचायत वेंचणुको पक्षीय पातळीचेर जावच्यो नात अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन ह्या वेळार परत एकदां सांगलां। आयकात ताका। एक हांव स्पश्टीकरण दिवपाक सोदतां। देर इज नो क्वेश्चन of fighting panchayat election on party lines. We will fight it. We will allow the people to fight on individual basis. Sarke sokoile poundar grassroots level you find, and it's always difference of a few votes. As I always say, I never take sides. जिखताय तोय माझो, हारता तोय माझो। आमकां लास्ट सगळ्यांचो सपोर्ट जाय, स्पेशली एट पंचायत लेवल, बिकॉज इट इज वॉर्ड्स ऑफ few hundred votes. आणि ते हितून आमी पडल्यार मागीर ते फुल एंटायर लायफ विल बिकम full of means I would say not unhealthy politics. I don't want that to happen. Let people, as I said, choose good educated people, good social workers. बरे लोक तिंका सुरवात जावन दी, जे कितें तरी लोकांचे केन्ना कितें बरेपण केलें आहा तांकां elect करून दिवन दिनी, and it is going to happen. Last time also it happened in quite a big way. New faces were there. A party at the grassroots level also. There are very many new people who want to come because they have seen what has happened in their own wards, in their panchayat. People want ultimate good to happen. And सगळ्या एक विश्वास आहा जो आमचो माननीय प्रधानमंत्री सांगता, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। प्रयास आमचो आसपा जाय। सो आमी दोगांय आमदार आतां वास्कोचो बाब दाजी सालकर आनी हांव आनी आमचे सगळे कावन्सिलर आमी प्रयास करता सगळे लोकांक एकठांय दवरूनच फुडले डेव्हलपमेंट गोंयचे आनी आमचे मुरमुगांवचे करपाक। गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले। चड खर्च करपी पर्यटकांक गोंयांत आकर्षित करपा खातीर रोडमॅप जाय। संवसारीक सल्लागारे हाडचे पडटले। उद्योग, पर्यटन आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटेन सांगले। गोंयाक आयटीत एक विशिष्ट विभाग करपाचो सरकाराचो यत्न आसा अशेंय खंवटेन सांगले। मंत्रीपदाची सुत्रां हातीन घेतल्या उपरांत दिल्लीच्या पयल्या दौऱ्यात रोहनान पर्यटन आनी आयटी विभागाच्या अधिकाऱ्यां सयत केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपद नायकाची भेट घेतली। उपरांत रोहन खंवटे आनी केंद्रीय मंत्री श्रीपद नायकान केंद्रीय पर्यटन मंत्री किशन रेड्डी आनी आयटी मंत्री अश्विनी वैष्णवाची भेट घेतली। गोंयाक आयटी हब म्हण फुडें व्हरपा खातीर आपली येवजण आयटी मंत्र्याक सांगल्या। आयटी क्षेत्रांत रोजगाराच्यो संदी दिवपा खातीर तरणाट्यांची कुशळटाय वाडयतना रिस्किलिंग करतले अशेंय रोहनान सांगले। In terms of Goa, if we are talking about Goa being created into a world-class destination for quality tourists, it has to be a roadmap. So we may have to have some global consultants coming on board, thinking about what we need. Mainly, we need to understand how we can attract the high-spending tourists to Goa. It can't be only with what we have in offering. We will need to plan what they need, and we will have to showcase things what we can attract those type of people. So in terms of infrastructure, in terms of other things, we have spoken to the tourism minister. Our chairman also has met the tourism minister, and we have been assured of enough support to take Goa as a very important tourism destination internationally for the good tourists coming down to Goa, which will also help us in our economy. We are looking at Goa not to be competing with Bangalore or any other state. We are not wanting Goa to be another Silicon Valley. We are looking at Goa to go on an Estonian model or a Luxembourg model where we can think about a niche segment where IT can be looked at. We have shared our plan and asked for our support under BharatNet, asking for also support under various infrastructures as far as the hybrid cluster is concerned, the electric manufacturing cluster is concerned, and more projects in the pipeline. We are also looking at e-governance to happen so that the government transparency and we are more effectively we are able to deliver services to the people. And for all this purpose, the support and the type of reciprocation given by the Union Minister, Shri Ashwin Vaishnavji, was very overwhelming. We are very optimistic of getting things to go, what Goa needs, giving them the connectivity, giving them the co-working spaces, giving what the IT ecosystem requires, ensuring that IT also becomes a contributor to the Goa's GDP and also allows employment at every level, semi-skilled, skilled,
people where we have the brain drain, that needs to be avoided. So a plan for which IT and ITES ecosystem is concerned, where it will involve jobs to all. We are targeting roughly about 2,000 jobs at Porvorim. We are targeting about 10,000 jobs at Tuhe. So this will be including skilling and reskilling the people in the available resources that we have. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. शेनवारा दक्षिण गोंयचो पुलीस अधीक्षक अभिषेक धनियान लोकांचे समाधान करपाचो यत्न केलो. म्हटल्यार समाधान ह्या माताळ्या खाला ताणें एक बसका घेतली आनी लोकांच्यो अडचण्यो सोडोवपा खातीर दर शेनवारा तो लोकांक खंय वेळ दितलो. शेनवारा समाधान ह्या माताळ्या खाला एक चर्चासत्र जालें. ह्या चर्चासत्राक दक्षिण गोंयचो अधीक्षक हजर आसलो. ताणें गोंयच्या लोकांचे प्रस्न आनी तांकां पिडपी समस्या उंचेल्या स्तरावयल्यान सोडोवपाचे थारायल्यात. लोकांनी कसलीच चिंता करिनासतना आपल्यो कागाळी घेवन दर शेनवारा येवचे असो उलो अधीक्षकान मागला. ये मैं बताना चाहूँगा कि ये जो पहल है समाधान मतलब होता है सोल्यूशन. ये हमारे ऑनरेबल डीजीपी साहब हैं, जब उन्होंने ज्वाइन किया है उनकी ये सबसे बड़ी पहल है कि हम जो सीनियर हैरार्की है, जो पुलिस में जो सीनियर हैरार्की है, कई बार क्या होता है कि वो इतने मिसलेनियस चीज़ों में बिजी रहते हैं कि वो लोगों से डायरेक्ट रूबरू नहीं हो पाते, खासकर कंप्लेनेंट से. इस जो समाधान कार्यक्रम जो हम शुरू कर रहे हैं, इसका बेसिक पर्पस है कि जो हमारे कंप्लेनेंट्स हैं, सिटीजन्स हैं हमारे गोवा के या बाहर के, जिनकी किसी भी तरह की कोई भी समस्या है, कोई भी ग्रीवेंसेस है, उसका एक प्रॉपर निवारण होना चाहिए. कोई भी कंप्लेंट है उसको एक लॉजिकल कंक्लूजन पे लेके हमें जाना चाहिए. ऐसा नहीं है कि आम दिनों में कोई भी कंप्लेनेंट आता है तो उसकी सुनवाई नहीं होती. आप सभी जानते हैं कि हमारे जो भी पुलिस स्टेशन हैं वो 24 घंटे ऑपरेशनल रहते हैं. 24 घंटे हमारा स्टाफ प्रेजेंट रहता है और कोई भी कंप्लेनेंट कभी भी आ सकता है. उसकी जो भी ग्रीवेंसेस होती हैं उसका लॉजिकल कंक्लूजन लेके जाते हैं. धीरे धीरे करके सभी नागरिकों तक इसका मैसेज कन्वे होगा. मैं चाहता हूं कि आप इसका मैक्सिमम फ़ायदा लें. डीवाईएसपी आज हर सैटरडे को ये 11 से 2 बजे तक, 11 से 2 टाइमिंग नहीं है, 11 ऑनवर्ड्स मैं कहूँगा कि जितने कंप्लेंट्स आएंगे उनकी सुनवाई होगी, चाहे वो रात के 12 बजे. लेकिन 11 बजे के बाद जितने भी कंप्लेंट्स हैं उन सबको मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि वो आएँ, मिलें. मैं भी यहाँ पे ओकेजनली प्रेजेंट रहूँगा. अलग अलग सर, आज मैं मडगांव में हूँ, नेक्स्ट टाइम मैं कैप पे या पोंडा कहीं ना कहीं जाऊँगा. इवन आज हमारे डीजीपी साहब है, वो भी एक पर्टिकुलर पुलिस स्टेशन में है. तो हमारी जो सीनियर हायरार्की है पुलिस की, दैट वुड बी इन्वॉल्व इन ग्रीवेंसेस आपके कुछ भी हो सकते हैं, छोटे से छोटे, आपका पड़ोसियों का झगड़ा या फिर जिसका कुछ पुलिस से लेना देना नहीं, लेकिन फिर भी आप प्लीज़ उन सब समस्याओं को हमारे पास लेके आए ताकि हमें एटलीस्ट पता चल सके कि सोसाइटी में बेसिक चीज़ें क्या हो रही हैं. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. चलयो आयज सगळ्याच मळार फुडें आसात. शेनवारा पाटो पणजे संस्कृती भवनात जाल्ले इंडो संस्कृतीक ह्या माताळ्या खाला ऋतुजा प्रभुदेसाय हाचे चित्रकलेचे प्रदर्शन जाले. पालकांनी आयज वेळ काडून भुरग्यांक तांच्या आवडीच्या क्षेत्रांत फुडें सरपाक प्रोत्साहन दिलें जाल्यार भुरगीं सगळ्याच मळार फुडें सरतलीं अशें गोविंद गावडेन सांगलें. ऋतुजा प्रभुदेसाय हाचें एकोडे चित्रांचें प्रदर्शन शेनवारा संस्कृती भवन पाटो पणजे द इंडो संस्कृती ह्या माथ्याळा खाला जालें. ह्या प्रदर्शनाक मुखेल सोयरो म्हूण तो उलयतालो. आयकात. To Rutuja Bai for displaying this exhibition for the public. जेणे करून हांव सदांच म्हणटा एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन द वर्ड्स. ऋतुजा बायचे जो पेंटिंग करपाचो जो एक्शन जी आसा, जो बेस जी आसा, and she has already given a good name, the passionate brush. जेन्ना सर्वसामान्य मनशाचो विचार करपाची कुवत जेन्ना थांबता त्या वेळाचेर एक आर्टिस्ट थंयच्यान सुरू जाता. जेणे करून एक मोनी जेन्ना बोल जे असतात किंवा ज्या पिक्चरांतल्यान किंवा ज्या पेंटिंगांतल्यान एक मेसेज संपूर्ण जगाक दिवपाची कापसतात आणि हिम्मत जर कोणा भितर जर आसा जाल्यार ते ह्या पेंटिंग्स जे फायन आर्टिस्ट जे असतात तांचे भितर आसा. आणि म्हणूनच ऋतुजा बायन आपल्या बारीकशा एलॅबोरेशनान म्हणजे आपल्या इंट्रोडक्शनाक म्हणिल्लें अशा स्पिचान की आपल्या हातून आवय बापायचो आणि घरच्यांचो खूब मोलादीक वांटो आसता.
हांव हेंच सगळ्यांक सांगता, आतां सुद्दां हांव तेंच सांगत आयिल्लो आसात की आपले आपले भुरग्याचे गुण, जे स्कील जी आसा, जें टॅप अप करपा खातीर, ते स्कील एक्सप्लोर करपा खातीर सदांच पेरंट्सांनी तांचेर फाटीचेर एक मायेची आनी शाबासकेची थाप दिवप हें आजची ही काळाची गरज जावन आसा. कारण बरेचशे लोक म्हणटात की खंय तरी आमी एकामेका कडेन कॉपी करत वता, खंय वतात की खंयचोच एक पालक म्हणना की म्हाका टाटा, बिर्ला, अंबानी सारकेले म्हजे भुरगें जावपाक जाय. आमी सदांच म्हणटात की म्हाका दोतोर जावपाक जाय, म्हाका म्युजीक जावपाक, म्हाका इंजिनियर जावपाक जाय. पण ही जी फिल्ड जी आसात पळय ती खूब म्हत्वाची आसा. कारण एक पेंटिंग्साची रेट, ज्यो प्रायस जर आमी जर पळयली मार्केटांत जाल्यार ती क्रोर्सांनी भितर आसता, ती लॅक्सांनी फिगर्सांनी भितर आसता. जशें आमी एक ज्वेलरीच्या दुकानान भितर वता आनी ते डायमंड जर तातूंत जर आसलो तेजो मागीर प्रायस विचारता. प्रायस जर ताजें कित्याक जर मोल चड जर आसता जाल्यार तो इतलो फायन ताका पॉलिशींग केल्लें आसता, तातूंत भितर इतले वेगळे वेगळे स्किल्स इनकल्केट असतात. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की डायमंड इज द हार्डेस्ट सबस्टन्स इन दीस वर्ल्ड अँड टू गिव द शेप आनी ताजो तो कलर आनी क्लॅरिटी जी आसली जाल्यार म्हणूनच ताका हायली प्रायस आसता. तशेंच तरेचीं आमची आज भुरगीं आसात. आमचे कडेन बुद्धी खूब आसा, स्कील खूब आसात, पूण योग्य तरेचो प्लॅटफॉर्म जाय. आज हांव खूब मनांतल्यान अभिनंदन करता ऋतुजाबाईचे कुटुंबाचे, खास करून राजेंद्र बाबाचे आनी ताचे घरकान्नीचे. कारण तातूंतल्यान आपले भुरग्याक खंय एक दिशा दाखोवपा खातीर जो तांच्यांनी आज जो एफर्ट घेतिल्लो आसा ते सगळें काम करपा खातीर खूब तोखणायेचें आसा. साबें नॉर्मली पेरंट्स हांचे कडेन लक्ष दिवपाक पेरंट्सांक आज वेळ ना. पेरंट्सांनी जर वेळ जर काडून आपल्या भुरग्यांचेर एक मायेची थाप जर दिली जाल्यार ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी ह्या समाजान भितर कितें जाय, ह्या सोसायटी भितर कितें देणें घेणें आसता तें परत देणें हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच आजच्या द इंडो संस्कृती जातून हांवें अजून पर्यंत ताचें पेंटींग करून आपण पळयलें जाल्यार नागेश बाबान सांगलें आनी काही गोश्टी उलोवपाक शकतालो. पूण डेफिनेटली आय विश यू ऑल द बेस्ट ऋतुजा. तुवें ह्या गोंयानूच न्ही, तूं नॅशनल लेवलाचेर, इंटरनॅशनल लेवलाचेर तुजें चित्र पावची हो म्हजो तुका आशिर्वाद जावन आसा. आनी तातूंतल्यानच तुजी एक उर्बा घेवन, तुजी एक इन्स्पिरेशन बाकीचे आमचे भुरगे घडचे अशें म्हाकाय दिसता. त्या खातीर सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कला आनी संस्कृतीक मंत्री म्हणून हांव जावन काम फाटली गेली 5 वर्सां हांव ताबा सांबाळिल्लो आशिल्लो. नागेश बाबाक खबर आसा की हांवें तुमचे सारकेल्या बडींग जे यूथ जे आसात तांकां हांवें केन्नाच ना म्हणून ना. म्हजो एक वेळ सुद्दां जर आसलो म्हाका दिसता फोनाचेर नागेश बाब सरदेसान म्हाका एक फोन केल्लो आशिल्लो. हांवें म्हणलें तूं कित्याक येता, तुवें सांगलें म्हाका जालें, मुद्दम ते आयले. पूण हांव म्हाका इतलेंच सांगता, तुमी मुखार वचचीं हो म्हजो एकमेव उद्देश आसा. आमची कलेच्या मळाचेर तुमी परजळची, जेणे करून आमच्या गोंयचें नांव तुमी वाडयचें, इतलेंच हांव ह्या वेळाचेर मागतां. आनी तुमी म्हाका हांगसर इनवायट केल्ले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करतां. सगळ्यांक देव बरें. हांव आतां 12th एग्जाम दिल्या आनी हे फर्स्ट आर्ट एग्जिबिशन म्हणजे इंडो संस्कृती. हातून दर एक इंडियन कल्चर जो रिप्रेझेंट केला हांवें एक फ्रेमींनी घाला. ऑयल पेंटींग आनी एक्रेलीक पेंट. ईच स्टेटाचे तांचे जे मेन कल्चर्स आसा, तांचे बरेशे स्पॉट्स, तांचे लोकल कम्युनिटीज हांचे सगळ्यांचो एक मिक्सचर करून हांवें तें फ्रेमींग घाला. हो मिक्सचर जो केला तेमी सगळे स्टेटींचो म्हणटा तो करपाक उद्देश म्हणजे मे बी इन्स्पिरेशन म्हणा किंवा रिजन म्हणा कितें. हय, इंडिया ही डायवर्स कल्चर आसा. दर एक हातून वेगवेगळे कितें पळोवपाक मेळटा. सो सगळे कडेन काय भोंवपाक शकना. जे जे खंय पावना तांचे ते कोणें पळोवना तांकां पळोवपाक मेळटा. वेगळे वेगळे कल्चर्स आसा जे आमकां पळोवपाक मेळना आनी जे एक्चुली आतां दिसनात ते सुद्दां आतां हांगा पळोवपाक मेळटा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. खेलो इंडिया अंतर्गत अंडर 14 शाळेंतल्या भुरग्यांक 3 खेळांत ट्रेनिंग दितले. 10 मे ते 10 जून मजगती हे ट्रेनिंग सुरू जावं येता. हांकां लागपी जायत्यो सुविधा आनी कर्मचारी तयार दवरल्यात. ह्या बाबतींत पालकां कडल्यान आयज सुचोवण्यो मागयल्यो. खेळां मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. खेलो इंडिया ट्रेनिंग प्रोग्रामा अंतर्गत खेळा वचपी भुरगे आनी तांच्या पालकां कडेन खेळा मंत्र्यान संवाद साधलो. टेबल टेनीस, बॅडमिंटन आनी स्विमींग ह्या 3 खेळांत भुरग्यांक ट्रेनिंग दितले. खेलो इंडिया, सेंटर फॉर एक्सलन्स आनी गोंय सरकार हे ट्रेनिंग प्रोग्राम घडोवन हाडटले, गोविंदान सांगलें. आयकात.
30th ऑफ मे और बिफोर 10th ऑफ जून आमी सुरवात करपाचें ठरलेलें आसा. ह्या संदर्भान जो सिलेक्शन जो प्रोसेस जो आसा 3 स्पोर्ट्स आमी आज घेतिल्ले आसात. एक म्हणल्यार TT, दुसरें म्हणल्यार स्विमींग आनी तिसरें म्हणल्यार बॅडमिंटन अंडर 14 इयर्स ऑफ एज. ह्या भुरग्यांक जो रेजिडन्स अकॅडमी तांचे आमचे ट्युरिस्ट रेजिडन्सी आसा मिरामार तांकां थंय आमी सगळे रेजिडन्स अकॅडमी आसतली. सगळे जो ट्रेनिंग जो आसतलो तो आमच्या कांपाल ग्राउंडाचेर आसतलो. ज्यो फॅसिलिटी आमचे कडेन ऑलरेडी अवेलेबल आसात. कोचीस आसात ते सगळे सिलेक्शन केल्ले आसात. तांकां लागणारे सगळे वार्डन्स बाकी सगळो जो स्टाफ जो आसा तो आमी ऑलरेडी डिप्लॉय केल्लो आसा. पेरंट्सांक कितें म्हणपाचें आसा, पेरंट्सांक कितें सांगपाक जाय, भुरग्यांच्यो मत कितें आसा, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जाणून घेवपा खातीर आज हांवें तांकां इंट्रॅक्शन केल्लें आसात. एक म्हणल्यार बरेचशे भुरगे पणजेचे भायर आसात ज्यांचे स्कूल जे आसात ते खंयचे तरी विदीन द रेडियस ऑफ 8 to 10 किलोमिटरां भितर आमी प्रोवायड करतले किंवा बाकीचे स्कुलांच्यान तांची एडमिशन रद्द करून कॅन्सल करून तांकां ह्या हाजी लागीं जी खास करून कुजिरा कॉम्प्लेक्सा भितर जी स्कूल्स जी आसात तांकां आमी थंय एकोमोडेट करपाक सांगतले. आणि त्या संदर्भान पेरंट्साचे मायंडसेट प्रिपेर्ड आसा काय कितें ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान आजची ही बैठक जावन आसात. गोवा 365 खातीर पणजेचे नंबर चावरिया. फाटल्या सप्तकांत भर राज्यांत गडगड जोगला सयत पावसान हजेरी लायिल्ली. उपरांत फुडले 5 दीस हवामान सुकें उरतलें असो IMDचो अदमास आसा. फुडल्या 2 दिसांक चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस उरतलें. उपरांत 3 दिसांनी तापमान 1 ते 2 डिग्रीन वाडटलें. जाल्यार नुस्तेमारी करप्यांक हवामान खात्याची खाशेली शिटकावणी ना. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.